बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज जो कोण जन्म दिवस आचरतात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आणि तांकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे विस्नार आशिर्वादान तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, तांच्या जिविताच्या हर एका संगतीचेर आमी मागता. 25th बर्थडे ऑफ एडन अल्मेडा. 80th बर्थडे राल्फ पॅट्रिक डिकुन्ना. Ashley Machado, Paul Fernandez Merla Padao, Sylvia Mascarenas Ambernath, Glanny Moniz Nakre, Dalin Furtado Bombay. आणि आज जन्म दिवस आचरचेच्या तुमकां समेस्तांक तशेंच काजराचो दीस आचरचे तुमकां समेस्तांक आमी अभिनंदन पाठयता. देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात. तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां आनी आसर्यां तांणी अनुभव केल्या देखून. शॉन आनी वेलिटा मेंडोन्सा मुल्की क्लेमेंट डिसोजा फॉर द बर्थडे ऑफ लायव्ह स्टुडिओ कार्नाड. ॲग्नेल डिसोजा एग्जामांत बरें करून बरोवंक फाव केल्ल्या पासत पर्ल डिसोजा. एक बरें काम युकेंत फाव केल्ल्या पासत रतिशा लोबो. बेसिल क्रास्टा आनी कुटुंब वेणूर. फेलिक्स रेजिना सेरावो पिलार. सूरज आशा एंड्रिया बर्बोजा शिरवां. लीना डिसोजा आग्रार. रॉबर्ट मंतेरो पनीर. सुनीता मरीना डिसोजा मेडिकलांत पास जाल्ल्या पासत बजपे. लविना ऑल्विन मिनेजस आनी कुटुंब वेणूर. आलन आनी जॉलिन पिंटो आनेगुड्डे. जॉयल मिनेजस पांगळा. एंटनी आनी जेसिंता डिसोजा बँगलोर. सोनेल प्रमोद आनी क्रिसेल बँगलोर. जानेट रेबेलो किन्नीगोळी. अमांतिया आनी ॲस्ली पवित्र त्रिंदादीच्या मनाक देवान दिल्ल्या सर आशिर्वादां बसत. कॅन्सर पिडेंतल्या देवान निवारलेल्या पासत. किमोथेरपी आनी रेडिएशन जाता आसतना देवान ते सोसूंक दूख सोसूंक करपा दिल्ल्या पासत. दोळ्यांची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. त्या वर्टिको समस्यांतल्या देवान निवारलेल्या पासत. मानसीक पिडा देवान पयस केल्ल्या पासत. दुवेची सैरीक जाल्ल्या पासत आनी काजाराच्या कार्याक सगळी तयारी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. पुतान वायट संवय सोडलेल्या पासत आनी कुटुंबांत शांती समाधान राज करिशें देवान आशिर्वाद घाल्ल्या पासत. जाग्याचे समस्या इत्यास जाल्ल्या पासत. घरा येवंक वचोंक एक वाट नासली, जागो नासलो. शेजारच्यांनी वाट दिशें तांची देवान मोत उजवाडयल्या पासत. कोर्टाच्या केशीन तांकां जीक लाभलेल्या पासत. पूत सबार वर्सां जावन कॉन्टॅक्ट दवरनासलो बरगांवांत आसलो. आतां घराक ताणें फोन करून घरा खर्चाक पयशे धाडूंक सुरू केल्ल्या पासत. सून आनी पुती तांच्या लागीं उलयनातली. तांणी सुन्या सांगाता नव्यान संबंध आसा जाल्ल्या पासत. मागले उपकार जायते देवान दिल्ल्या पासत. नव्या घराचें काम वेळार पंथा पावल्ल्या पासत. देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेजू. अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध त्या पासत व्हडा भक्तीपणान मागया. मॅकनॉल डिसोजा. लॉर्ड जीसस क्रायस्ट, as he prepares for his journey to join the ship, please grant him safe travels, good health and wisdom to navigate his work with confidence. Surround him with protection and guide him in every challenges he faces. And the Saint Carmen Furtado for the fast recovery from cancer of Charlie Regina and Genevera D'Souza and Purandar Belchada. Florin D'Souza for safe delivery and good health of mother and child. Robert and Rita Lobo विशेष त्या पासत बेंदूर टावन. आनी वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस कुटुंब तांच्या विशेष ते पासत. नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड. तशेंच MBBS फायनल एग्जाम अंत वय बरें जैत लाभोवच्या पासत. प्रवीण मास्कारिनास विटला. मेलिटा क्रास्टा वेणूर हाच्या विशेष ते पासत. बरी भलायक्यांनी कुटुंबां शांती समाधान आपच्या पासत. जॉन डिसोजा मुंबय. 10व्या क्लासच्या परिक्षेंत बरें करून बरोवन बरें फलितांश येवच्या पासत. मेलरिया डिसोजा कटपाडी. बरी भलायकी लाभच्या पासत. एका वर्साच्या भुरग्याक जेशर पेरीस बजपे. जोस्विन आनी जेविशा लोबो 10व्याची आनी PUCची फायनल एग्जाम बरयतात तांच्या त्या पासत.
आर्विन अविशा आनी अनिशा मिनेजस वेणूर हांच्या तेसांव बसत जॉय क्वॉर्टर्स ताची सुरक्षीत पॉयंट जावचे बसत बॉम्बे तावन तशेंच दुलशीन डिसोजा पक्षिगिऱ्याचे तेसांव बसत मॅथ्यू डिसोजा मँगलोर हाच्या विशयी तेसांव बसत वय कॅन्सर पिड्यांतले गुण जावचे बसत मरणांतीक पिड्यांतले देवान गुण करचे बसत पँक्रियाटीक इन्फेक्शन स्वेलिंग आसा तांतले देवान गुण करचे बसत लिव्हराचे समस्या आसा तांतले देवान गुण करचे बसत गॉल ब्लडरान फातर आसात आनी ती सर्जरी जायचीच पडली आनी जाल्या आनी ताजे उपरांत सर्जरी जाल्ले घाय गुण जावन नवी बरी भलायकी मेळचे बसत PCOD समस्या जावन आनी गर्भाच्या समस्या जावन देवान निवारचे बसत कातीची अलर्जी आसा आनी तशेंच मोला व्याधीची समस्या आसा तांतले देवान निवारचे बसत जागो वेळार वांट जावचे बसत पुतान घरांतले भायर गेलां बापूय तशें बापूय रडोन मागोन आसा पुतान परतून बापायक घरा फाटीं घाण घेवन मोगान कुटुंबांत जियोवचे बसत जाग्याचे समस्या इत्यार जावचे बसत कोर्टाच्या केशींत तांकां जैत लाभचे बसत मागो उलो दिला आनी आमी सांगात मेळोन मागया आयकमचें प्रार्थन येसोमिया आयकमचें प्रार्थन येसोमिया. आतां आमी मरण पावल्या समेस मालकड्या बसत आमी मागया देवादीन जेरोम पिंटो उडपी पिंटो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता मेल्विन लुसी पिंटो पालदने कुवेट पुलकतले आत्म्याचो उडास करता मेल्विन आनी लुसी पिंटो कुवेट देवादीन सिप्रियान फुटाडो आनी एलिझाबेथ आनी रोजारियो डिसोजा देवादीन अल्फोन्स रोजारियो किरें क्लारा रोजारियो किरें ब्रदर जॉन केरळा देवादीन बॅप्टिस्ट पिंटो बेलमाण आनी देवादीन डेविड आनी बेन्नी लोबो वामंजूरू ग्रेसी बर्बोजा सेवरीन डिसोजा संतोष रोश मेलरी देवादीन थॉमस आनी आयरीन मिनेजस आयरीन डिसोजा कडपाडी आल्बर्ट आनी मेरी डायस ताल्लोरू लाजरस आनी मेरी बरेटो ताल्लोरू जोसेफ आलेक्स फेर्नांडीस 10th डेथ एनिवर्सरी मुल्की रेजिना आलिस फेर्नांडीस 8th मंथ्स माइन मास मुल्की आयवन आनी पीटर लेविस देरेबायल जॅकिन आनी विन्सेंट लेविस देरेबायल पुलकतले आत्म्याचो उडास करता विनोद आनी शोभिता रोड्रिगस वामंजूर शासनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमेन. सरलेल्या समेस बावटनाचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. सो आमची मागणी आनी त्या सवाय ह्या भोव पवित्र वेदीचेर आमी दवरया. आज समयाच्या रुपांतराचे सो नियाळ करतना आमकांय रुपांतर जावंक देव आमकां विशेश कृपा दिवन दी म्हणून मागया. व्हायला तुझेशी बापा मोजा काळी जोगरा पुंतुका बरवसो तुझेशी आयला बापा आशीर्वादी म्हाका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजू क्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणो प्राचीत काळाच्या पयल्या हप्त्यांत आमी आसल्या फाल्यांतावन आमी दुसऱ्या हप्त्याक मॅट करता. बरो आयतार आसा आमकां आयताराची देवस्तुती आमकां सांगता. जेजू बरी आमकां देव रुपांतर करता. आमचें रुपांतर जावचें देवा वरवीं ताच्या कृपेन ताच्या योजनांत आमी मुखार येता आसतना तुजें म्हजें हर एकल्याचें जिवीत देव रुपांतर करता. फाटलो आयतार जावन आसलो ताळण्याचो एकेका ताळण्याचेर आमी जैत व्हरतना आमी कृपेंत वाडटा. पूण ताळण्याक बली जाल्यार कृपेक मरता. देव आमकां आपयता ह्या प्राचीत काळार आमचें जिवीत ताका दिवंक आमकां न्हय बगार देवाचेर आमची दिश्ट घालूंक एक घडी भर आमच्या दोळ्या आमी धांप्या देवाक मेळोवंक आमी आयल्या. प्रवेश गीतांत आमी गायलें हांव आयलां तुजेशी बापा म्हज्या म्हजें काळीज मोन तुका उगडूंक म्हजें जिवीत दिवंक. बरवो सो हांव आयलां. खबर वसो आमचो सुम्यातय सुमी आमकां कृपा दिवं आमचें रुपांतर करूं हर एकल्याचें. ताणें सुरू केलां तें काम तो पोंताक पावोवंक. सवार पवडी आमी सुम्याची कृपा घेवन जियोना आमी ताची कृपा होगडायल्या
आमची काळजां म्हणा आमी धारून करून घेतल्यान उक्ती करून आमी आमची सुखुशी केली सुम्याकचे एकामेकाचे बगसाने मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बडो अपराध. ह्या बसत बगेन सदां सांगवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट. प्रार्थुया. एकडी बोर मावन पुणी आमची गरजो तरी एक मागणी सुम्याक आमी भेटोवया. महिमेवान देवा तुजो मोगाचो पूत जेजू तुजो सासनीक शब्द मनीस हांव न्हयच आपल्या उतरांनी पूण सगळ्या आपल्या करण्यांनी बोकन आपल्या कश्टां मरणान आनी पुनर्जिवानपणान तुज्या गणीत मोगाचो गुडताने उगडापो केलो. हे सत आमच्या मतीन कसोंक ताणें कश्ट मरण सोंसचे आदी तुवें ताका रुपांतर केलोय आनी ताका आयकूंक आमकां फरमायलें. तरी हे तुजें सासनीक मोगाचें उतर घेवंक आमची मनां आनी काळजां इती कर आनी ह्या प्राचीत काळार आमचें पातकी सैम दमावंक आनी जेजू बराबर कश्ट मरण सोंसून आमच्या रुपांतराक त्रिगोवन रावंक आमकां कृपा दी. तस आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप उपरांत सरेस्पोर अब्रामाक भायर आपोवन व्हरून सांगे लागलो मळबाक दिश लाय आनी तुज्यान तांगता जाल्यार नेकेत रामेस. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें येस बरी तुजी संतत जातेली. अब्रामान सरेस्पराक सत मानलो आनी हे ताचे नितीवंतपण म्हूण लेखून हायलें. ताणें ताका म्हळें हांव तो सरेस्पोर तुका ह्या देशाचो दायजी करचे खातीर कालदेयाच्या ऊर नगरांतलो तुका भायर हाडिल्लो तो. तेन्ना अब्रामान विचारलें सरेस्परा म्हज्या देवा तूं म्हाका ताचो दायजी करतलोय म्हूण म्हाका कशें कळटलें. सरेस्परान जाप दिली 3 वर्साची एक पाडी 3 वर्साचो एक बोकडो 3 वर्सांचो एक बोकरो एक कोवडो आनी एक पारवो म्हाका हाडून दी. अब्रामान ह्यो मनजत्यो हाडल्यो. त्यो कातरून 2 अर्दां केलीं आनी तीं अर्दां एकामेका फूट करून दवरलीं. पूण सुकली ताणें कातरली ना. गीत येवन त्या मासा कुटक्यांचेर पडलें. पूण अब्रामान तांकां धांवडायलें. दीस दारेर पडटाना अब्रामाक गाड न्हीद पडली आनी तो भियान तरतरलो. दीस दारेर पडोन काळोख जालो तेन्ना एक दुवरतें हाकटें आनी एक जळती सूट दिश्टीक पडली. ती मासाच्या कुडक्या मदल्यान
उतरून गेले. त्या दिसा सरेस्परान अब्रामा कडेन एक सल्लो केलो आनी म्हळें, हो देश इजिप्ताचे न्हंयतावन युफ्राटीस महान्हंय पर्यंत तुज्या संततेक हांव दितलो. देवाचे उतार हे Servis por muso usward, tos muso tarok. Servis por muso usward, tos muso tarok. Servis por muso usward, tos muso tarok. Hir konak havi bhim zai. Servis paras muja जीविता सुखांबो. हेर कोणाक हावें कांपूंक जाय. Servis por muso usward, tos muso tarok. Servis para tuka ulo marta माकायक. मुझी दया कर माका जाती. ताचे मुखामोळ सोद अशें म्हणटा म्हजें काळीज तुजे विशीं. Servis por muso usward, tos muso tarok. तुजेंच मुखामोळ हांव सोदीत आसा सर्वीस परा. ती म्हजे थावन लिपय नाका. तुज्या साकराक रागान पयस करिनाका. तुजे शिवाय म्हज्या थारा कोण ना. Servis por muso usward, tos muso tarok. Servis por muso usward, tos muso tarok. साम पावलून फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, म्हजो पाटलाव करा. हांवें दिल्ल्या आदर्श प्रकार चलतेल्यांची साल तुमी धरूंक शिका. कारण हाच्या पयलें हांवें सबार फावटी तुमकां सांगलां आनी आतांय रोडोन परत्यान तेंच सांगता. जायतीं जाणां आपले साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ल्या बरी चलतात. नास तांची अंत्यावस्था म्हणयेत. तांचें पोटच तांचो देव. लोजोंक फावो जाल्ल्या कृत्यांची तीं बाडाय उलयतात. संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतींक तीं मोल बांदिनात. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक. थंय तावन येवचो आसा त्या सडवणदारा सम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा. सर वस्तू आपणाक खाल करूंक शकतल्या आपले पदवेन आमची ही किरकोळ कूड रुपांतर करन ती आपले महिमे बरीत कुडीचे स्वरुपायक तो हाडतलो. देखून म्हज्या ती मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां पळोवंक हांव सदां कितलो लाल येता. तुमी म्हजी ददसकाय आनी म्हजो मुकुट. मोगाचे न्हू, सम्यांतय थीर रावा. देवाचे उतर हे. देवाचे उडकार. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे परी
वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया प्रकाश बरीत गुपातां बापा सोताळो आयकून आयलो हो म्हज्या मोगाचो पूत ताचें तुमी आयका वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया सोरेत पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या आपल्या कश्टा मरणाची खबर सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रोक जोवांक आनी जाकोबाक आपणा सांगता घेवन जेजू मागणे करूंक म्हणून एक दोंगराक गेलो मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताचें वस्त्र परजळीत धवें जालें आनी अबळे 2 जण ताचे लागीं संभाशण करतले ते मोइजे आनी एलिया ते मोहिमेन भरोवन परजळतले ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुसलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशांत ते उलयतले हेणें पेद्रू आनी ताचे सांगती न्हिदोवन पिकले पूण ते जागे जातच जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले ते दोग जेजूक सोडन वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमी हांगा आसलेलें कितलें बरें आमी 3 तंबू बांदया एक तुका एक मोइजेक आनी एक एलियाक आपूण कितें उलयता म्हणून तो नेणासलो अशें तो उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचेर दांपण घालें आनी त्या कुपांत रिगतना ते भियेले तवळ त्या कुपांत थावन एक ताळो आयकलो हो म्हजो पूत हांवें वेंचून काडलेलो ताका आयका हो ताळो थांबतच जेजू थंयच एकलोच आसलो शिसांनी हो गोठ सांबाळचो आनी आपणे देखलेले संगते विशांत ताणें कोणाकच कितेंय सांगलें ना देवाचे उतर हे वागणी तुका क्रिस्ता आज आमकां रुपांतर करचो जेसू क्रिस्ताय म्हजे मोगाळ भावनो भयणीनो प्राचीत काळाचो दुसरो आयतार पयलो आयतार ताळण्यांचो ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक आमकां देव कृपा दिता आमी जैत व्हरतना आयचो विशय आमी नियाळूंक वेता आमचें रुपांतर तो करता प्रेज द लॉर्ड आमी कितले पटी प्रयत्न केला हांवें केदाळाय म्हणचें 15 वर्सां ह्या जाग जावंक शिकला 15-16 वर्सां ह्या मिसांव हांवें केला म्हज्यान जावना पूण सुमयान म्हाका इल्लें बरें केलां सुमयान ताचें काम ताणें सुरू केल्लें तो पोंताक पावून आसा आनी आज आमचें रुपांतर देव करता ही इज डूइंग देव तुजें म्हजें रुपांतर करता कितलोसो लोक ह्या संवसारांत आमी वस्तू साक्षी दिवयेत 1-2 उतरां हांव दितां एक सांत ताची कूड गोंयां आसा एक उतर ताका प्रेरीत करीत लागलें कसो जियेतलो संवसारांत पूण ताका देवाचें उतर त्या दिसा वा त्या घडये ताका पावलें त्या एका देवाच्या उतरान तो सगळो बदल्लो रुपांतर जालो कोण तो अरे तुमकां ताचें नांवय गुर्तुना कोण फ्रांसीस सावेर ताची कूड फाटल्या दिसांनी हांव तें कूड पळोवंक गेली मस्त जाणां
म्हाका अवकाश मेळ्ळो जाल्यार हांव येता आसलो, हांव वचोना रिंगो. पूण तो रुपांतर जालो. आसाची कूड सयत आसा. सोमी रुपांतर करता देखून ताका मेळिल्लें उतर मार्क सोनेलो 8:30 आनी 16, मार्क चॅप्टर 8:36 एक उतर. देखून सोमयाचें उतर आमकां कृपा दिता. त्या कृपेन सोमयाच्या उतरान आमी बरी जाता. देव ताच्या उतरान आमकां रुपांतर करूंक पुरो. देखून देवाचें उतर वासा, नियाळा, देवाचें उतर घट्ट, तें सत, देव फटी मारिना. आनी कितें म्हणटा देवाचें उतर ताका प्रेरीत केल्लें? तो काले म्हणटा, मनशान आपलो जीव होगडावन, मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संसार जोडलो, सगळो संसार जोडलो म्हणया. हातून तर ताका कितें फायदो? कितें फायदो? इन दी फायनल एनालिसीस तुजे कडेन कालें आसा, सक्कड वेता. देखून ह्या संवसाराक लब्धोन जियेनाकात मोगाळ बाबा आनी बेणे केवेट. सगळो जीव होगडावन तुवें तुजो आत्मो होगडायल्यार तुका फायदो कितें? एक उतर. आनी आसतो ताची कूड आसा, आनी आसतो परजळटा, रुपांतर जाला आनी जागे. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी एकलो आसा संवसारी रितीर जियेल्लो, आनी एकलो सांत तुमकां गोत्ता. अरे म्हणचे देवाच्या कृपेन हांव आज असो जाला. आनी तो जावन आसा कोण? 30 आनी 3, 30 आनी 4 वर्सां संवसारी रिती प्रकार जियेल्लो. पूण उपरांत एक उतर. आनी ताच्या आवयन मागले, मागण्याची आवय म्हणटा कोण तो? आगोस्तीन. ताका खंयचें उतर प्रेरीत दिल्लें? ताका प्रेरण दिल्लें उतर रोमाकारांचें 15:13 ओळ. रोमन्स 13:13. पळया, आमकां आमच्या जिवितांत देवाचें उतर तुमकां प्रेरीत केलां आसतलें आस. त्या उतरान तुमी बरीं जाल्यात आनी तुमी बरीं जावनूच आसात. आनी देव कितें ताणें सुरू केलां तें काम पोंताक पावयता. गॉड इज देर. ताच्या उतरां मुखार तो उलयता. आनी आतां हे हांवें 2 साक्षी आस ह्या सांतांच्यो. आगोस्तीन, रोमन्स 13:13 काले म्हणालो, आमची साल समकण दिसा उजवाडा जियेतल्या जाणांक सहज जाल्लें जावन आमचे साल समकन दिसा उजवाडाक न्ही काले दिसा उजवाडाक जियेतल्या जनांक साध्य सहजलें जावं. आमची साल समकन तो कसो जियेतलो? काळोखान, संवसारी रितीर कोणायकी गोत्तुना. देव पळयता. देव मेळोंक येता तुज्या काळोखान, ती तुका मेळोंक येता. तुज्या परिस्थितीन तो आसा इजेड. आतां हे जुबलेवाचे वरस, कृपेचे वरस एक अवकाश आमी वळखो. हास्य देवाक आमी वळखोन तो येताना ताका मेळो. आनी अगोस्तिनाक हे उतर मुखार घालें बरयलां. मुखार पोटार्थपण वा बेबदेपण, पोटार्थपण, बेबदेपण, कामाचार वा बसकळपण. कालें तें कामाचार, अनिस्कळपण, बासकळपण, झगडी वा मोसोर, झगडी वा मोसोर आमकां नाका. आमकां नाका. एक उतर तें नाका. आगोस्तीन बदल्लो. आगोस्तीन बदल्ल्या उपरांत खंय एक स्त्री ताका मेळ्ळी. खंय फाटल्या जिवितांत कोण ताचो सहवास ताणें केल्लो. तो मस्तू एक अश्लील जिणे जियेतालो खंय संवसारी रितीन. आनी एक स्त्री वो बदल्ल्या उपरांत देवाचें उतर ताका मेळ्ळें, कृपा मेळ्ळी, रुपांतर जालो. आनी उपरांत तो याजाक बेसपास सांज जाला. आनी अगोस्तिनाक ही एक फाटल्या जिवितांत ताका सळावळ आसली एक स्त्री मेळ्ळी खंय. आनी विचारता खंय, अगुस्तीन, अगुस्तीन, डोंट यू नो मी? अगुस्तीन, अगुस्तीन, तुका म्हजी वळख ना हांगी, तूं म्हाका नेना हांगी. अगुस्तीन म्हणालो खंय, काले म्हणालो, मॅडम, यू आर यू, आय एम नॉट ही. मॅडम, तूं तुंच, पूण हांव आदलो अगुस्तीन न्हय. आज मोगाळ बवारी म्हणी आमी आज कशें रुपांतर जाता? न्हय आमच्या बोळान सक्तेन, बट देव रुपांतर करता. कोणाक देवाची न्हय, आमी देवाक मेळोंक आयल्या, कोण देवाक मेळोंक येता, कोण ताका आयकता, कोण ताचें उतर नियाळटा, त्या उतरान वा ताची कृपा घेता.
आनी कोण नेंगी पवित्र आत्म्याक सहकार दिवन जियेता देव करता रुपांतर आनी हे सांत जाल्ले देखून सांत न्ही तो एकलो फुलटन जे शीन म्हणटालो खंय हू इज अ सेंट सांत कोण अ सेंट इज ए रिकवरिंग सिनर एकलो सांत म्हळ्यार तो पातकाता ताका मेकलो जावन आसा देव करता रुपांतर देखून मगाळ भवारी म्हणे आमकां अवकाश आसा तुका आनी म्हाका आज आयची वाचपां पळया आयच्या वाचपान एक एकलो आमकां कळटा पयल्या वाचपान कोणा विशयन आमी आयकलें पयलें वाचप कोणा विशयन आब्राम देवाक वळखनातलो मनीस आब्राम म्हणटात ऊर तसो गांव आतां प्रेझेंट इराक आनी हो देवाक वळखनातलो पत्राची पुजा करतालो देव ताका मेळोंक गेलो आनी देवान ताका आपयलो देवाचे उतर ताका मेळ्ळें उत्पत्ती ग्रंथावसर 12:34 वळ काले जर करता तो देवाचे उतर ताका मेळटाना देव ताका मेळोंक वयताना देव ताका आपोवंक वयताना आब्राम तसो ऊर तसो गांव पुरो सोडलो रे पाती येलो तो आनी कितें म्हणटा 12:34 वळ सर्वेस्पराच्या उतरा पाळो दिवन आब्राम भायर सरलो आनी लोटी ताचे सवें गेलो लोती गेलो ताचे सवें तो भायर सरलो उतरा पाळो दिवन आनी आयच्या वाचपान पळया देव ताका कितें म्हणटा आतां देवान ताचें थंय काम सुरू केलें सकास हो देवाक वळखोंक पावलो इल्लें पयलें ताका वळखूच नासली आतां देव 15व्या वस्वरान 3री वळ 15:3 उत्पत्ती ग्रंथ जेनेसीस 15:3 काले म्हणटा देव आब्रामान म्हळें पळय तुवें म्हाका संतत दिवंक नाय म्हजो एक घर साकोर म्हजो दायजी जातलो आब्रामा सक्कड आसलें गांव आहलो मनशां आहलीं पयशे आहले ग्रेस्काय आहली एक नातलें कालें नातलें भुरगो ना आनी देवान ताका आपयतना ओके गेलो आनी आतां तुवें म्हाका सक्कड दिला हें दिवनाय म्हणटा मागीर कालें म्हणटा मुखार तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक उतर आयलें देव बसावणी करता कालें म्हणटा तो तुजो दायजी जावचो ना तो तुजो दायजी जायना कोणी हेर तुजे दायजी जायना मागीर बगार तुजो सुपूत तुजो दायजी जातलो मागीर उपरांत सर्वेस्पर ताका भायर व्हरून भायर आपयलें सर्वेस्परान मागीर मोळबाक दिसलाय आनी तुज्यान तांगता जाल्यार ती नेकेत्रां मेस मागीर आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें हेच परी तुजी संतत जातली मोळबाच्या नेकेत्रां बरी मागीर मुखार देवाचें उतर कालें म्हणटा आयचें पयलें वाचप कालें म्हणटा आब्राम सर्वेस्पराक सत मानलो मागीर हे ताचे नितीवंतपण जालें आब्रामान दुबाव करूना आज कोण देवाचें उतर कान घेता देवाचो ताळो आयकता आनी सतमानता दुबाव करिना ताचें रुपांतर जाता आब्राम विश्वासी जालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आज तूं देवाचें उतर कान घेवन विश्वासी जाशी जाल्यार देवाच्या उतरांचेर मुखार वेशी जाल्यार तुका दिल्ली बसावणी तुज्या जिवितांत आज कितें योजना आसा देव जारी करता आब्राम थंय केलें आब्राम बावडत्यांचो बापूय जालो देखून मगाळ बाबा म्हणी रुपांतर कशें जाता संवसारांत जियेल्यार जायना कोण संवसारी रिती प्रकार जियेता तो जशें आदी तशें आतां आनी तशेंच उरता तशेंच न्हिदता तशेंच उडता तशेंच फोंडाक येता पूण आज कोण देवाचेर पातयेला देव संवसारी रिती प्रकार जियेना संवसाराची रीत वेगळी पूण संवसारी साली परमने जियेना ताचें जिवीत देवूच रुपांतर करता आब्रामाचें केलें आनी आतां दुसऱ्या वचपान साऊल आसलो पावल पळया तो कसो जियेलो कठीण मनीस हट्टी सोडना शिकाप ते हे ताची सुकुशी करून जियेलो पुनर्जीवन जेजू ताका मेळ्ळो सकला घालें ताका सकला घाल मागीर जेजून ताका वळख दिली हांव तूं कोणाक कसिताय तो हांव जेजू आनी तो वळखलो सगळें सोडलें कितें हांवें होगडायलां सगळें कोयर म्हणालो
आणि जेजूक वळखोन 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 आज तो न्ही आज सगळा अपोस्तलांपैकी व्हडतो तो कनिश्ठ म्हणटा आणि तो म्हणटा आयच्या वाचपान न्ही पूण कोरिंथकारांचें पयलें पत्र स्वर 15 ओळ तो म्हणटा कितें म्हणालो तो म्हणटा 1 Corinthians 15:10 आतां साऊल तसलो कशें रुपांतर देव ताका करता जेजू करता ताची कृपा दिवन मागीर काले म्हणटा तो तरी हांव आतां कितेंय जालां जाल्यार तें देवाच्या कृपे वरवीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हळ्यार रुपांतर अब्राहम देवाच्या उतरांत विश्वासी जावन सतमानलो बसावनी कान गेली भियोंक ना दुबाव करूं ना आनी आतां पावल थंय कितेंय जालां जाल्यार देवाच्या कृपे वरवीं मागीर मुखार ताणें दिल्ली ती कृपा मुझे ते निर्फळ जावंक ना आज देवान दिवची कृपा आमी निर्फळ जावंक सोडटांगी आज सुख आनी म्हाका कृपा दिता देव जुबलेवाचें वर्स हे प्राचीन काळ कृपेचे आतां दुसऱ्या हप्त्याक आमी रिगता रुपांतर करूंक देव आमकां मेळटा येता अवकाश दिता हरी एकल्यांक अब्राहमा दिलो आनी साऊल आसलो पाऊल जालो आज तुका आनी म्हाका आनी आज वांजेलांत आमी आयकलें जेजूचें रुपांतर कोणाक गरज जाल्लें ताका गरज ना जेजू केदाळाय दुबाव करना म्हाका सांगा जेजून केदाळाय ताचे विशीं पाठ चिंतलें हांव देवाचो पूत न्हय म्हूण चिंतलें तर ताका ताळो आयकुची गरज आसली गी गरज ना तो ताळो कोणाक गरज आसलो सांग कित्याक जेजू आपल्या कश्टा मरणा विशीं उलयल्लो तांकां भें दिसलें तांचें धैर्य ना ते भियेल्ले देखून तांकां आतां घट करीचे देखून जेजू रुपांतर जाता तांचे मुखार शीस तेगा जाणा मुखार 12 जण न्ही एक जण 3 गडीतांनी आसले इनर सर्कल एक पेद्रू जुआंव जाकोब आनी तांचे खातीर तो रुपांतर जाता आनी बापाचो ताळो आयकता हो म्हजो मोगाचो पूत ताका आयका आनी आतां रुपांतर जायचें जाल्यार ह्या महिमेक पावचें जाल्यार जेजू ताबोर दोंगरांत हांव ताणें सकला हेजे पेद्रू म्हणटा हांगात रावया हांगा कितलें बरें थोडीं जाणां रितीरे घेतात आनी म्हणटा फादर हांगात रावता आमी म्हणजे हांगा रावचें न्ही तुवें आनी थोडीं हांगात रावतात नो दॅट्स नॉट लायफ पळय रितीरेक ये 1-2 बऱ्यो रितीऱ्यो कर देवाचें उतर तुका मेळटा देवाची कृपा तुका मेळटा आनी देव हांगासर तो कितें तुका सांगता ती कृपा दिता ओर त्या कृपेंत ती निर्फळ जावंक सोडनाका ओस कृपेक मॅड काड तुजें जिवीत देव रुपांतर करता ही विल डू इट खंडीत करता पूण ती कृपा निर्फळ जावंक सोडनाका व्यर्थ जावंक सोडनाका देखून पेद्रू म्हणटा हांगाच रावया जेजू म्हणालो ना सकला या हांवें रुपांतर जायचे महिमेक वचचे जाल्यार ताबोर दोंगरांत हांव सकला येचे आनी एक दोंगर सोडाचे खंयचो आनी एक दोंगर सोडूंक खंयचो कल्वारी दोंगर आज आमकां कल्वारी दोंगर नाका मोगाळ भवानी म्हणे आमच्या जिविताचे कश्ट कितें आसा आमकां रुपांतराक गरज Praise the Lord. Hallelujah. हांव सांगता आतां कशें आमचें रुपांतर देव करता आमी आज नियाळ्ळें अब्राहम रुपांतर जालो देवान ताका केलो पावलाक केलो आगोस्तिनाक केलो आनी कोण सांत भोग सक्कळ जाले आज सुख आनी म्हाका देव तस्सू देव आमकां रुपांतर करूंक सोदता पयलें ताणें आमकां कृपा दिल्ली बावतिस्मान पावाना आतां मुखार वचचें देखून आमी देवाचें उतर नियाळटा मागणे करता रेतिऱ्यो करता आनी घालें आमचे कश्ट तेय आमी काणगेचे आनी घालें आनी आमचें आनी एक आसा कालें सक्रामेंत आसा मागणें आसा कश्ट आसा आनी एक देवाचें उतर 4 संगती हें सगळें आमकां रुपांतर देवातय तोच आमकां रुपांतर करता देखून आमी भिवूंच नाका मुखार वचा मोगाळ भवानी फाटल्या दिसांनी तुमच्या जिवितांत ल्हान संगती घडतल्यो आतां आज तुमी रेतीरेक आयलात न्ही पार्टी येतना एकलो फाल्यां बडी जातलें थोडे बडी जाता तुमी घरा गेल्या उपरांत सुरू हांगा मस्त कृपा मेळटा मागण्यांत मेळटा पूण ती कृपा काण घेवन कोण जी येता हँडल
देखून जेजू म्हणटा देवाचे उतर म्हणटा तुमचे तें आसा तो आत्मो ह्या संवसारांत आसच्या आत्म्या ब्रास काले बोळादीक बोळादीक म्हणल्यार पावना देवाचे उतर आयकल्यार पावना करीजे तर ताचेर पाती येजे सत्मान येजे मगळ भगवान बेणी आमचे रुपांतर व्हडल्यो व्हडल्यो संगती नाका ल्हान संगती तुज्या जिवितांत कितें जाता तुवें तें वळखल्यार देव आसा तो तुका रुपांतर करता हर एक परिस्थिती तुका एक अवकाश तो एक अवकाश तुवें जैत व्हरूंक तो एक अवकाश तुवें देवाक महिमा दिवंक तो एक अवकाश तुका तुज्या भावार्थान वाडोवंक देखून देवसरा कितें दिनाका तुजीच खुशी करनाका निदानाका मागणें कर प्रे एंड बिलीव पातये अब्राहम पातयेलो पाऊल कुरपेचेर होंदोन जियेलो आनी आज तूं आनी हांव मगळ भगवान बरी देव आमकां रुपांतर करूंक सोदता हीच कामय हांवें म्हणचें 3 संगती देवा थंय आसात मागा खंयच्यो एक हिलिंग देव आमकां बरें करता आनी एक संपत्ती प्रोविजन तुज्या जिवितांत कांय उणें करना तुका तूं देवा थंय आसल्यार ताची योजना एक हिलिंग प्रोविजन एंड फॅमिली ब्लेसिंग्स तुज्या कुटुंबांत आशिर्वादां सगळें देव करता देखून मगाळ भवानी म्हणी देवाचेर दीस गेला भियोवचें न्हय खंत काडचें न्हय एक घडी बोर सगळीं दोळे धांपा क्लोज युअर आयज रायट नाव प्रे मागा होय आमचें रुपांतर जायजें संवसारी रिती प्रकार जियेल्यार जायना रोमाकारांचें 15:12 दुसरी वळ ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मोना नवी जावं तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं तो वळ देवाची खुशी कितें म्हणून तुमी समजूंक पावतल्यात दोळे धांपा प्रे फॉर दीस ग्रेस आज ह्या कृपे खातीर मागा जेजू म्हजें रुपांतर जाय हांवें आसले बरी जियोंक नजो हांवें म्हजें चिंताप नवें करूंक आसा जाय म्हजें चिंताप हांवें तुका खाल करीचें म्हजें उतरां हांवें तुका खाल करीचें आनी म्हज्यो करण्यो तुका महिमा दिवच्यो तसल्यो जायचे आज हांवें म्हजी खुशी न्हय वा देवसराक हांवें इडें दिवन नजो खंत बेजाराय पिडेशिडेन हांवें आसूं नजो म्हजी अस्कतकाय हांवें पळोवंक नजो पगार तुका तूं म्हाका रुपांतर करताय आय बिलीव हांव पाती येता जेजू म्हजें रुपांतर कर जेजू तुजें उतरान म्हाका रुपांतर कर तुज्या कृपेन म्हाका रुपांतर कर तुज्या आत्म्यान म्हाका रुपांतर कर मे आय बी ट्रान्सफॉर्म्ड दोनी हात उबारा वयर उबारा पेटोवणेच्या वेळाक आमी येता आसतना सगळी मागणी कितें आसा बेटया दोनी हात उबारा कोणा खातीर तुमी आज मागता जावं तुजे खातीर कुटुंबा खातीर वा खंयच्या एका व्यक्ती खातीर तें रुपांतर जायचें कोणय नास जावंक नजो सगळ्यांनी बचाव जायचें हें देवाचें काम ही देवाचें योजन सो लेट्स रेज आवर हँड्स आनी निरंतर ही घडी स्तुती करा हालेलुया हालेलुया निरंतर ओडादळे डिक्लेअर ब्लेसिंग्स डिक्लेअर हिलिंग प्रोविजन कितें जाय तें सकट सुमी दिता आमकां रुपांतर करूं हालेलुया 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 लॉर्ड आमची मनां आनी आमची काळजां आमचें जिवीत तुका भेटयता जें कितें आसा सगळें तुज्या हातांत दवरता तुज्या उतरान आमकां सुमया तूं आज तुजे कृपेन तुजें मास्सगत आमकां दिवन वयतूंक आसतना आमचें रुपांतर कर आमचें जिवीत बदल आमकां जायशी करपा दी भलायकी दी वयसुमी आमकां बोरी कर आमची बेसांवां तुजें आमचें तें वाडोवन दी आमच्या जिविताचें रुपांतर कर आमचें सगळें आमची कुटुंबां मोगाचीं शागणाक मेळटा हांव तें रुपांतर कर लॉर्ड वी प्रे हालेलुया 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 लॉर्ड थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस थँक यू फादर होली स्पिरिट आमेन उबी रावया आमी बावडताची उसारणी करया एका सेवाक सतमंता सोर बदुदार बाप तो सर्गानी प्रथमेसो दिस्यानी ना दिस्या सोरवसून सोरसनार आणि एका सुम्या जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्पुतो सोर कळादी बापाताम सल्मला देवाताम देव उजवाडाताम उजवाड खऱ्या देवाताम सल्लो करो देव तो देवाताम सल्मला तका रसूंक ना बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सोर वस्तू केल्या आवा मनशां पासत आनी आमचे सडवणे पासत सर्गांत तो देवलो
आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकुवार मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलाताक कुसार मारलो ताणें स्मरण सोंसले आनी ताणें केलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसवी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या सुवाळकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक मानता ईश्वर आनी जीवदार तो बापा आनी पुता निर्मला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसतो नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूतां वरवीं सापले देव सभेक मानता पातकांच्या पक्षां खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सदांच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, देव आमचें रुपांतर करता, आमकां जाय अशी कृपा तो दिता. त्या सुमया मुखार जेजूच्या नांवान आमची मागणी आतां आमी भेटोवया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा चलोवन वरच्या पापा साहेबाक बिस्पाक सर्व याजकांक आनी धार्मिकांक तुज्या जन्मायेन बर. तांणी सदांच लोकांक आत्मीक ग्रेस्तकायेन बरोवंक आनी जिणयेचें रुपांतर करूंक वावरीशें कर म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा भावारी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी आयचो संदेश मोतीन दवरून आमच्या दिसपडत्या जिवितांत रुपांतर जावंक तुज्या दैवीक बेसावांनी आमकां बर म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. एगडी बोर मौन परी आमच्यो गरजो सुम्याक कळीत करया. देव आमकां बेसांव दिता, रुपांतर करता. आमी मागया आमच्या गरजां स्वयं कुटुंबां खातीर, भुरग्यां खातीर, काजारी जोड्यां खातीर, देवाच्या योजना तावन आज भायर गेल्ल्यां खातीर तांकां समी कृपा दिवं, ताच्या योजनान फाटीं येवन तांचें रुपांतर तो करूं. सगळ्या विविध राष्ट्रांक झुजां सगळीं आसा शांती समाधानान बदलूं. हो सगळो संवसार आमची पवित्र सभा आनी आमी कितें आज मागणी बडयता मणिपुरान कुसूंच्या लोकांक समर्पण करया. हे मंदिर हांगासर आसचें आसा करी एक भाव भयणी आमकां मेळिल्ल्यो एक रितीऱ्यो ह्या दिसांनी जायते कडेन रितीऱ्यो चलता, समे आशिर्वादीत करूं. हे मागणें हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटून जीवन मुझे सोमिया volveré maga संसारिया बैना जामेकडे बलिदान. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पदुदाद भावपाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा, जेन्ना तुवें अब्राहमा लागीं करार केलें तेन्ना तुज्या बसवणेची तुका ताका खात्री दिवच्याक तुवें ताका मनजातीचें बलिदान भेटोवंक लायलें. पूण सासणाचें सुख आनी कुडी आत्म्याचें महिमेवन रुपांतर बसावन आमचे लागीं नवो करार करचे वेळी तुज्या विश्वासीपणाची आमकां खात्री दिवच्याक तुज्या पुताचें कुडी रक्ताचें बलिदान तुंच आमच्या हातान घालताय. ही आमची भेटवणी मैपसान मानून घे आनी तिचे वरवीं तुज्या कराराच्या बसवण्याचेर तिर विश्वास दवरूंक आमकां कृपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. बरें अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदुदार आनी सासणाच्या देवा, सर काळे आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो.
कष्ट मरण महिमेवान पुनर्जिविताची वाट अशे शास्त्रांत आनी प्रवादांच्या बरोवपांनी तुवें सांगून दवरलाय. ह्या सताची आमकां खात्री दिवच्याक आपले मरण कसले जावचें आसलें तें आदी फुडें जेजूनशी सांग कळोवन दिलें. आनी पवित्र दोंगरार आपल्या महिमेचो परसळ तांच्या दोळ्या मुखार फांकयलो. देखून सर्गींच्या देवळा बरां सांगाती पृथ्वीमेर थांबान आसतना तुजी किर्ती आमी परगडता आनी तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबारांचो सर्वेस परतो सर्गांनी संसार भला तुज्या वैभवान पूर्ण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून इंदनी पवित्र कर मागता साम ती आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण ससंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें हो तुमी स्मेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची. तेसपरी जवान जाता आसतना काल्स घेतली कोनव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत हातखंयचें बक्षांय मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वाडवतले हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गोड परगटुया तुझ्या कोर्सानी पुनर्जीवन पावना भरवी तुवे आमकां सोडयल्या सोमिया संवसाराच्या सोडवण दारा आमची सोडवण कर जय क्रिस्ता जय जय. बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडरग सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पुरा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माया संगती भगवान धर्मदूत आनी सर्व खाळी तुका मन व्हरल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमचो सुमी आमकां रुपांतर करता
आमकां कितें रुपांतरा कडेन कळटा तें सगळें सुमयाक आमी दिवया. जेजून केल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली, विघ्नान वरांतली, पिडेशडेंतली, कधी बेजारांतली, सोर तरांच्या बंदपासांतली आमकां राख सांबाळांनी निवार. दायकुण्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान तकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. एगडी बोर काळजाचेर हात दवरा, शांती खातीर मागा. तुमच्या काळजान, कुटुंबान, संबंधान, आमच्या देशान, मणिपुरान, विविध कडेन, विविध राष्ट्रांनी खंय झुजां झगडीं आसात. सुमेचें रास, ताची शांती समाधान स्थापन जावं. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण हांगासर जर आसल्या आमच्या सुमेस्तांच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमेन तुका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचे खातीर रुपांतर जाल्लो, आमकां रुपांतर करता तो. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतात. ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमयांत आमचे म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाळ, जेजू दयाळ, मोजे थंय येवंक आशिना. स्वात तुका काळजान म्हज्या प्रार्थुया. महिमेवोन बापा, ताबोर दोंगरा शिसांच्या दोळ्या मुखार रुपांतरलेल्या तुज्या पुताचे सुख आमी ह्या संस्कारान बावडतान वळखता. ताचे दैवीक जिणयेंत आमकां वांटो दिवन आमी संवसारांत आसतनाच आमच्या जिविताचें रुपांतर तूं सुरू करताय. निमान दिसा तुज्या बसावने परमाणे आमच्यो कुडी जेजूच्या वैभवी कुडी सारक्यो करून ताचें परसळीत मुखामळ रूप रूप पोगोवंक आनी सासनाक तुका दिनवासूंक आमकां वर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. जेजूचे पासून आपलो जीव दिला, रगत आपले बिग्रा मोग मोजो केला. ताच्या मोलीक रक्तान दिला बगसाणे, ताच्या जिणये मोना सर्गीचे जिणे. एकच एक थेंब तुज्या रक्ताचो हजर पृथ्वीक सोडून दिवच्या तो पुरो. कित्याक तर विक्रायली
बाबूचो मोकेलोय मोजो पाप्याचो